वॉर्ड खंयचो एरिया खंयचे या कॅम्पेनी ही हांगा शांतीनगर ताकयेगडे म्हणटात. ओके. हय. एंड हाऊ इट हॅज बीन गोइंग ऑन फॉर? ना व्हेरी गुड गोईंग ऑन बिकॉज पयलीं आमी ह्या वाड्यार 2-3 येयल्ले लोकांची कितें समस्या आसा हांगसर ती सगळी विचारलेली आनी तेजेर आमी वर्किंगूच स्टार्ट केल्लें. सो आतां आमकां रिस्पॉन्स हांगा बरो मेळ्ळा, बरें आसा. ज्या भाशेन तुवें काल काँग्रेसाक मात दिलेली आसा, हाऊ हॅज बीन युअर कॉन्फिडन्स नाव फ्रॉम दॅट? एक्चुली पळयात तेंच्यांनी जें कितें केलें तें व्हेरी चुकीचें केलें आनी त्या कॉन्फिडन्स म्हाजो पयलींच्यानूच आसा. म्हाजो कॉन्फिडन्स त्या गोश्टीक लागून वाडोना. म्हाजो कॉन्फिडन्स पयलीं पासून आसा. पूण काल तेणी जें कितें केलें तें व्हेरी रॉंग केलें. तेणी तशें करूंक जायनाशिल्लें. एक्चुली कार्लोस हो एक बरो एडवोकेट आनी भरपूर तेणें प्रॅक्टीस केल्या. तेज्या तोंडाच्यान तरी हे शब्द येवंक जायनाशिल्ले का. संदेश, तुम्ही हिंगा कॅम्पेन इन्चार्ज आसा, सो हाऊ इट इज फॉर कॅन्डिडेट, स्पेशली जेन्ना आमी आम आदमी पार्टीचे उलयतात पळय? सी, आम आदमी पार्टी गेली 1 वर्सभर आमी कंटिन्युअसली मायन्युटली ईच अँड एवरी बुथान काम करीत आसा. फॉर अस दीस इलेक्शन हे आमी चॅलेंज म्हणून घेतिल्लें आनी आमी चॅलेंज म्हणून घेवन 1 वर्सा पासून कंटिन्युअसली काम केलां. ग्रावंडार लोकांचे इश्यू समजून घेवप, लोकांक जें कितें जाय तें कशें करून दिवपाक मेळटा हाजेर काम करप आनी ते विशय सुद्दां प्रेसा मुखार बाकीचे जे ऑफिसर्स आसात तांच्या मुखार कशें मांडप, हें सगळें काम आमी गेल्या 1 वर्सान केलां. आय एम 100% कॉन्फिडंट दॅट इट इज आम आदमी पार्टी अँड नोबडी एल्स दिस टायम. यू हॅव बीन इंटरॅक्टिंग एज अ प्रेसिडेंट विथ अ कॅन्डिडेट. हिंगा तुमी आतां पळयलें की इंटरॅक्शन केलें, लोकां कडेन उलयता, समस्या जाणून घेता. कितें विशय आसा जेन्ना तुमी एज अ प्रेसिडेंट तुमच्या कॅन्डिडेट बरोबर आहा तेन्ना? ना डेफिनेटली इश्यूज म्हाका दिसता दोळ्या समोर तुमकां दिसता सगळे. गटरान जे पावसाचें उदक वचूंक जाय तातूंत सुवेज वता. हांगा सारकें उदक पावना, लायट ना सारकी, लायटीची बिलां चड जाल्लीं आसा आनी हे सगळे सामान्य मनीस, हे खरे आम आदमी फोंडेचे, तांकां खूब त्रास आसा. आनी आज ती तुमी आयकलां आसतली कशी उलयताली. तांकां सामकें खूब दुख्ख आसा की इतलीं वर्सां वेगळ्यो वेगळ्यो पार्टी येवन तीच आश्वासनां दिली, कोणेंच काम केलें ना. आज ते आम आदमी पार्टी कडेन एक विश्वास कसो एक आशा घेवन आमचे कडेन पळयता आनी ती आमी केन्नाच आशा तांची हें करचें ना. वी वील फुलफील ऑल द एस्पिरेशन्स ऑफ द पीपल ऑफ फोंडा. कित्याक आमी काम करपी पार्टी. आमी हांगा राजकारण फक्त सत्ते खातीर येवंक ना, आमी लोकांची कामां जावंक जाय म्हणून आयल्या. आमचे सगळे धंदे, आमचे लायफ, आमचे फॅमिली सगळें सोडून आमी राजकारणान आयल्या लोकांची कामां करपाक. आनी फोंडेचे लोक पळयता की आज आमचे 2 आमदार जे आसा, बाब वेन्झी वेगस आनी क्रूज सिल्वा, तांणी इतलें बरें काम केलां. लोकांक, फोंडेच्या लोकांकूय आज दिसता की फोंड्यांनी असो एक आम आदमी पक्षाचो आमदार येवचो जो काम करतलो तांचे. कितें काल तुमच्या आमदारान, जावपाच्या आमदारांनी म्हटलेलें आसा की 8 म्हयने आमकां काम दिया, आमकां सपोर्ट करात आनी इफ यू डोंट परफॉर्म हांवूय. हाऊ डू यू सी दीस रिस्पॉन्स फ्रॉम एमएलए? एक्चुली पळया, तेणी जे आमचे वेन्सी बाबान जें उतर म्हटलें तें उतर सामकें व्हडलें उतर. आनी आमच्या गोंयकारांक आनी आमच्या गोंयांत खंयच्याच आमदारान, आमचे यादीक तरी खंयच्याच आमदारान असो सपोर्ट दुसऱ्या कॅन्डिडेटाक खंयच्या पार्टीचे करूं ना. हे जे वेन्सी बाबान जें काल केलें तें एक्चुली सगल्यांक ती एक लायन कशी आमदारांक दुसऱ्या की आपले पार्टीच्या कॅन्डिडेटाक कसो सपोर्ट करचो तो. आनी हे जो म्हाजो प्रेसिडेंट, जो म्हाजो वायस प्रेसिडेंट आसा, ते म्हाका अशें सपोर्ट करता की आमची आज एक मूड जाल्या आनी ही मूड केन्नाच ओपन जावची ना. आमच्या एक सामान्य मनीस प्रधानमंत्री कशें शिवपाचें आमकां कशें करता मागीर आमकां कांयच फॅसिलिटी ना. आमकां लोकांची घरां वचून कामां गव्हर्मेंट आमकां काय सर्टिफिकेट सगळे डॉक्युमेंट घेवन दिल्या सुद्दां आमकां कांय हे फॅसिलिटी किंवा आमकां खूब मदत काय मेळना. वचोंक जायना न्ही. सारकें एक मत वोट बेस्ट गेले म्हणल्यार कितें जाय, मागीर आमकां तो हे वोटींग लिस्टांतल्यान मागीर ते एक काडपाचो भंय. आतां थोड्यांक तशेंच जाल्या वाड्यार इतली 40-50 वर्सां तेंच्यांनी वोटींग केलां. आतां अचानक तांकां ते हितूंतल्यान लिस्टांतल्यान काडून उडयलें. तुमचें बर्थ सर्टिफिकेट ना, हें ना, कोण हाडटलो? आतां पयलूचे कितें सगळें हितून बर्थ सर्टिफिकेट आशिल्लें तेन्ना, आतां आसा तें सगळें सिस्टम आशिल्लो ना. मागीर तो मनीस पयलींचे हे कशें हाडटले ते गव्हर्मेंटाक कळना. आपले जाय तशें रूल थोपल्यार जायना.
मागीर ते आता आम्ही एक नाही सोफा 91 तांकां बर्थ सर्टिफिकेट मेळूंक शकता पूण तेजे पयलूचे हाडा ना जाल्यार तेंचे वोटींग कॅन्सल केला त्या वाड्यार खूब जाणांचे वोटींग कॅन्सल जाला ताका लागून आनी थंय गेल्यार आतां जावपाना कोड पडला कसलीच कामां जायना कोण करतलो मागीर इलेक्शन जातकीर आनी फेऱ्यो मारपाचे 2-3 वर्सां मारत रावपाचे वोटींग येयले तेंचे